तिकला नाही तिकला येस सर आता हे जमिनीबद्दल काय विषय आहे तो विषय काय ना आम्ही उलयलो जे कोण हा पळय भाटकाराचो विषय हा तेंच्याकडे उलोवन फक्त फाईल पास झालेली आती ओके फुडलो आता विषय कसा सगळ्यांका कॉन्फिडन्सान घेऊया सगळ्यांक विश्वास कित्याक हालींच आमी पळयल्यात कितें त्रास जालो पळय एकच आमी तो वयलो जो स्पॉट आसा पळय डिफरंट तुम्ही दुसरे दुसरे कडेन घालतात पळय दोन एकीच कडेन करूया दोन करूया दोन आनी ताका बरी शेड करूया सारकें तशेंच करपाचें तो तेच्या बरोबर येयलो न्ही तो हो सारको आमकां कितें व्हडलो नाका तो हांगा पावता पळय तसो हय तीच न्हू बरो उरलेलो आमकां व्हडलो नाका कोण रे मागीर तूं सांगपाचें तेंच्यांनी काय ह्यो आसा तो व्यवस्थीत विशय विषय असो आहा सर की ही जी आमची मसुंडी आहा खंय आदी ही वयर आहा इकडे ही मसुंडी रात कितकी वर्सां आमकां थंयसर पावसा पाणयाची जी लोकांक जळोवपाची भयंकर त्रास जाता आनी ह्या शेत आसल्या कारणान थंय येवपाक जावपाक आमकां खूब त्रास आहा आनी आतां इतके वर्सां पर्यंत आमी ते भिजत केले कोणी अशें केले तशें केले खूब जाले मंत्री येयले कोण येयले पूण काही लोकांनी आमचे तो विशय घेवन आमचे ते पूर्ण केले ना आतां आमचे बाला हो मेंबर पंचायत मेंबर आनी कालांतर तो सरपंच बी आसलो आनी आतां तेणी तो फुडाकार घेवन ह्या पद्दतीन आमची ती तो मसुंडेचें काम हाती घेतला आनी आमी सगळे तेका सपोर्टीव आसा ह्या बद्दल आमचो कांय प्रश्न ना आमचे इतर लोकांक आनी हे भाशेन आमची ती मसुंडी जावपाक जायी तसो आमचो पावसाळ्यात जर कोणें जर एक्सपायर्ड जर जालो जाल्यार तुमी खूब त्रास न्ही कशे व्हरतात तुमी आमी आतां ह्या चिखलांतसूनच तांकां आमकां शेतांतसून व्हरचें पडटा म्हणजे खूब त्रास परकी जर लोक येयले जाल्यार ह्या शेतांतसून वचपाक मुश्कील जाता बरे बरे लोक आसतात मंत्री आसतात किंवा सरपंच आसतात आनी इतर कोई मोठमोठे लोक आसतात ना पण त्या ह्या शेतान चिखलांतसून जावपाक तांकां भयंकर त्रास रस्तो ना रस्तो ना न्हय रस्तो नासल्या कारणान आमकां ती काठ्या बिठ्या पळय थंय सपोर्टींग करपाची आमकां थंय आसलो ना बरो ताका सेट जायी त्या प्रमाणे तो रूम आमकां लाकडां बिकडां ठेवपाची जागा जायी न्ही ही न असल्या कारणान आमकां भयंकर त्रास जाता आनी हयसून ही लाकडां व्हरपाक आमकां भुरगे आतां काम करपाचें कोण ना ह्या कारणान आमकां ह्या फुडें आमच्या भुरग्यांक भयंकर त्रास जातलो म्हणून आनी हे आमचे बाला जो आहे तो फुडें ह्या कामांक फुडें सरलेलो आहा आमचो ताका फूल पाठिंबो आसा आनी ह्या प्रमाणे तांणी काम करून घेवता तुमचें नांव कशें म्हाजें नांव दत्ताराम साळगांवकर फाटल्या दिसांनी जो इन्सिडंट जाल्लो त्याच्या विशयी मातसो सविस्तर सांग तुमकां कितको त्रास जाता बॉडी व्हरपाक ह्यो ज्या पद्दतीन आमकां भयंकर त्रास जाता थंयसून वचपाक येवपाक कोणाक जायना आनी आमचो तो मंत्री मायकल लोबो बी येवन कांय तेणी विचार केला त्या बद्दल आनी असो सपोर्ट करपाक तुमी ते करा म्हणटा तो आनी अशा पासून लोकांक मातसो त्रास जाता तो आमचो जावपाक जायना ती मसुंडी तेचेर आमचो एक्झॅक्टली कितें मांद्रे हो साळगांवकर वाडा म्हटल्यार वॉर्ड नंबर 2 पडटा आनी सादारण लोकसंख्या एक सादारण 120-130 लोकसंख्या आसा गेली कितली वर्सां जाली ह्या वाड्याचेर म्हाका दिसता कोणीच लक्ष मारूंक ना दुर्लक्ष केलो जेन्ना इलेक्शनाक जेन्ना टायम येता इलेक्शनाच्या टायमार प्रत्येक फावटी हे आमचे जे गायडेश्वर मंदिर म्हणटा ताका जे जागृत देवस्थान ह्या देवळान येवन मिटिंगे घेवप आनी आमकां मतदान करा आनी आमकां मतां घाला हे विशय आनी सगळे आश्वासनां
आयज तुम्ही पळयात 1961 हे गोंय आमचें स्वतंत्र जाला बरोबर. तो पर्यंत म्हाका दिसता ह्या वाड्याचेर धड लायट ना, रस्ते ना. तुम्ही आता पळयले आसतले, येयले आसतले. आनी आयज मुख्य आनी सांगपाचें म्हटल्यार अशें वायट दिसता आनी खरेंच एक म्हणटा ते चुरचुरे टायप. आयज ह्या वाड्याचेर जर तांकां क्रिमेशन करपाक लागून तेंची एक स्मशान भुमी पळय वयर आसा आनी ह्या स्मशान भुमीन जर वयतले जाल्यार हे शेतांच्या इतले पांय वयतात भितर. आनी आयज तांकां अशी तांकां एक परिस्थिती आहा म्हणजे ह्या वाड्यार फक्त वाडो हो मतदान करपाकूच आसा वाडो हो. आयज ह्या मांद्रे मतदारसंघात केंद्रीय मंत्री जावन गेल्यात, मुख्यमंत्री जावन गेल्यात, असे जायते नेते जावन गेल्यात, पण ह्या वाड्याचेर दुर्लक्ष जाला. जेन्ना इलेक्शनाच्या टायमार हांगासर स्टंट करता. आयज गांवांत जेन्ना हांव एक सरपंच आसलो तेन्ना मांद्रे गांवांत सुद्धा असो सेम इश्यू आसलो की जेंचे कोणाचे स्मशान भुमी आसले ते सगळे विकून उडयले. जे स्थानिक जे लँडलॉर्ड आसले पळय ते आमचे ग्रामस्थ जे हांगाले आमचे मांद्रेकार तेंचे जे स्मशान भुमी तेंचे परस्पर विकून उडयल्यात. तेंच्यांनी जे कंपाउंडिंग केल्ले आसात, प्रॉपर्टी ब्लॉक केल्या आनी जेन्ना कोण एक्सपायर्ड जाता तेन्ना क्रिमेशन करपाक लागून जेन्ना वयतात तेन्ना हे दिल्लीवाले बी सगळे अडयतात. सो हो सामको गंभीर विषय आसा. हो विषय जेन्ना आमी पंचायतीच्या ग्रामसभेक येयलो तेन्ना हांव सरपंच आसलो तेन्ना हांवें तांकां एश्युरन्स दिलो की ही फायल हांव स्वता मूव करतलो म्हणून. जेन्ना म्हाज्या पंचायत बॉडीन पूर्ण पंचायत बॉडीन म्हाका तेंको दिलो आनी हांवें तें रेझोल्युशन घेवन त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक जेन्ना पंचायत म्हटल्यार खंयचो जर जागो जर ट्रान्सफर करपाक जाय जाल्यार प्रॉपर चॅनलान आमकां वयचो पडटा. म्हणजे पयलो BDO, त्याच्या नंतर डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडच्यान विविध जे कोणाची जागो आसा खंयच्या गव्हर्नमेंट खंयच्या डिपार्टमेंटाचो म्हणजे हो जो जागो आसा जो पठारा 276(1) जो जुनस ह्या भागाचेर आसा तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो. त्या डिपार्टमेंटाक ती फायल प्रॉपर चॅनलान थंय पावली. ती मागीर आमी वचून आमचे जे काही जे मदला मागयले इतर जे मांद्रे गांवांतले जागे एकत्र जावन एक 70-80 सायनी मारून आमी त्या डिपार्टमेंटाक त्या मिनिस्टराक वचून मेळ्ळा आनी तांकां सिरियसनस कितें तो सांगला कितें इम्पॉर्टन्स आहा पळय त्या क्रिमेशनाचो क्रिमेटोरियमाचो पब्लीक तो आमी दाखोवन दिला. आनी थंयसर खास करून आमचो एक ग्रामस्थ म्हणजे आमचो ह्या मांद्र्याचो एक सुपुत्र थंय अंडर सेक्रेटरी जो संदीप गावडे म्हणून आसा तांकांय सुद्धा खबर आसा हेची कितली गरज आसा पळय ती. हे सगळे एकंदरीत दोन आनी म्हाका दिसता ही कॅबिनेटान आमच्या मुख्यमंत्र्यान खरेंच तेंचे धन्यवाद म्हणटा हांव. तेंच्यांनी सुद्धा आमकां ह्या क्रिमेशनाक लागून आमकां क्रिमेटोरियम लागून आमकां जागो आमकां एक दिवपाचो एक ठरयलो. हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच तो जागो रितसर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक सुपूर्द केलो. सो त्यानुसार फुडलो जो प्रोसिजर आसा पळय डायरेक्टर ऑफ पंचायती मार्फत जे BDO मागीर पंचायती तो प्रोसेस आतां पेंडींग आसा. तो पंचायतीन आमी आतां फुडें व्हरोंक जाय. सो ह्या नंतर म्हाका आतां जेन्ना तुमी सांगला त्या पद्दतीन आयज फावंडेशन स्टोन आसलो जो क्रिमेशन पब्लीक क्रिमेटोरियम जुनस ह्या भागाचेर हांव खरोखरच हॅपी आसा मना काळजासून की जेका कोणाक स्मशान भुमी ना तांकां ती स्मशान भुमी आयज उपलब्ध मांद्रेकारांक लागून आसा. सो त्याच नुसार आमच्या गांवांत 12 वाडे आसा. 11-12 कितें वाडो आसा. त्या वाड्याचे प्रत्येक वाड्यार एक क्रिमेशन म्हणजे क्रिमेटोरियम आसा. ताचेर धड ना शेड ना धड वाड ना. फुडें फुडें कालांतरान आमकां तेची खरीच म्हाका दिसता भिवपाची गरज आसा. कारण जेन्ना जे वाटो आसात जे क्रिमेटोरियमाक वचपाक ते वाटो आसात 3ऱ्या भाटकाराची, क्रिमेटोरियम आसा 4थ्या भाटकाराची. सो जेन्ना ते जर आपापली प्रॉपर्टी जर फेन्स करपाक गेले जाल्यार त्या क्रिमेटोरियमाक वचपाक लागून आमकां भरपूर त्रास जातलो. आनी ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान खास करून हांव ऑनरेबल जे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां विनंती करता की जे खंयचे गांवांनी ज्या वाड्यांनी जे पब्लीक तेंचे क्रिमेटोरियम आसा जे स्मशान भुमी आसा त्या स्मशान भुमीक तुमकां म्हाका दिसता एक खंय तरी एक एक्विजिशन करपाक किंवा पंचायतीक एक डायरेक्शन दिवपाक जी गरज आसा की तांकां खंयचो तरी खंयच्याय तुमी एक लॉ कायदो काडपाची गरज आसा. तांकां धड वचपाक वाट आनी तो ज्या जाग्यार आसा पळय स्मशान भुमी ती आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा आनी त्याचो जो ताबो आसा तो पंचायती कडेन दिवपाक किंवा त्या वाडेकारांक दिवपाची गरज आसा. कारण फुडें फुडें हे भयंकर परिणाम जावपाचो आसा. आयज दिल्लीवाले येतात हांगा पयशे ओंत्तात आनी ते पयशे ओतून हांगा जे लँडलॉर्ड आहा मांद्रे चडशे ते खुद्द मांद्रेचेय ना. कारण लँडलॉर्ड थोडे बॉम्बे आसता, थोडे आनी खंयच्या स्टेटीनी आसता. सो ते हांकां हांगा पडलेले ना आमच्या ग्रामस्थांचे. ते काडटात विकून उडयतात. पण आमचे हे ग्रामस्थांक आमकां आंदोलनां करचें पडटा ह्या गोश्टीक लागून. सो हेचेर खंय तरी एक कायदो काडपाची गरज आसा. प्रत्येक गांवांत हांव म्हणटा मांद्र्याचेच न्हू पूर्ण गोंयान आनी पूर्ण पेडणे तालुक्यान म्हणटा ज्या जाग्यार कोणाचे जे प्रायव्हेट क्रिमेटोरियम आसा ते खऱ्या रितीन ते लिगली करपाची गरज आसा.
आणि हांव परतून एकदा मागता मुख्यमंत्र्याकडे की हेचेर कायदेशीर ह्या असेंब्लीन एक लक्ष घालचो आणि आमचे हॉनरेबल MLA हांकां बी एक विनंती करता की तेंच्यांनी हो प्रश्न मांडचो. तशेंच ह्या साळगांवकर वाडा क्रिमोटोरियमाक लागून ऑलरेडी फायल मूव जाल्ली आसा, रेझोल्युशन जाल्लेलें आहा. कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडल्यान ही फायल मूव जातली. एक NOC उरला, कारण हांगा एक लँडलॉर्ड आसना कारणान हालींच ह्या 2-3 दिसांनी जे लँडलॉर्ड आसात तेंच्यांनी हांवें तेंचे कडेन मिटींग केला. ते रेडी जाल्यार आमी NOC दिवपाक. तेच्या नंतर ही म्हाका दिसता येणारे एक पावसाळो सोंपोवन एक फेब्रुवारी मार्च म्हटल्यार हांगा रस्तो जातलो. आणि जशें तेंची रिक्वेस्ट आसा की ती एकूच पब्लीक तेंची जी क्रिमोटोरियम एकूच जावची आनी ताका एक बऱ्यापैकी स्टेट बीन जावची, ती सुद्दां हांव म्हाज्या स्वखर्चान तांकां एक पूर्ण करून दितलो हें तांकां आश्वासन दिता. आणि तशेंच हांव विनंती करता प्रत्येक जे आमच्या मांद्रे विलेजीन जे कोणाचे क्रिमोटोरियम आसात प्रत्येक लँडलॉर्डाक मेळात आणि तांकां जर कसली कितें मदत आसा जाल्यार हांव एज अ ह्या गांवचो एक नागरीक आणि एक सुपुत्र ह्या नात्यान हांव तांकां मदत करपाक रेडी आसा. हे काणी आसतली